सर्वेश्वरा नाम तुका धन्या देवा रसनारा वंदन तुका सर्गाराय उद्वेदारा मान तुका बापा मोज काकुलदारा प्रणाम तुका देवा बापा सर्वेश्वरा नाम तुका धन्या देवा रसनारा वंदन तुका सर्गाराय उद्वेदारा मान तुका बापा मोजा काकुलदारा प्रणाम बापा प्रणाम नामान जेसु नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नामान जेसु नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा जेसु तुका मोगळा महिमा तुका सौम्य दयाळा स्तुती तुका ख्रिस्ता आमच्या सोडवंदारा ओकलाप तुका जेजू कृपे सागोरा नमस्कार जेजू तुका मोगळा महिमा तुका सौम्य दयाळा स्तुती तुका ख्रिस्ता आमच्या सोडवंदारा ओकलाप तुका जेजू कृपे सागोरा प्रणाम बापा प्रणाम नामान जेसु नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नामा जेसु नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा तुका आत्म्यावो बोलवंता वाकणी तुका सत्यवंता अर्गा तुका सायबा मोज नीतिवंता उल्हास तुका दिव्या आमच्या भाग्यवंता जे तुका आत्म्या मोड बोलवंता वाकणी तुका सत्यवंता अर्गा तुका सायबा मोजा नीतिवंता उल्हास तुका दिव्या आमच्या भाग्यवंता प्रणाम बापा प्रणाम नामान जेसु नामा वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम
जेसु नामा वंदनाज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बाबा समय जेजू मुखार हाडया आनी आज जे कितें देवाचें उतार आमी आयकल्लें परत आमच्या उगडासाक हाडया कळतेपण जेजू मुखार नमस्कार आराधन साष्टांग प्रणाम जेजू सेवा पयलें ताची मोग करचो तुवें आनी हांवें आमी पयलें तासो त्या वरवीं कितें बसलां तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटलें जेजूच्या पांयां तळा जेजूच्या सावळेंत दोळे धांपून हात उक्ते दवरून बसा दोळे धांपून हात उक्ते दवरून बसा आनी तुमकांच विचारा हांव कितें आशेता कसली ती तुजी म्हजी आमची आशा ह्या संवसारांत ह्या घडये तुका कसली ती आशा तुका आस्त विचार कुडीच्या दादोसकायची खाणाची जेवणाची न्हेसणाची पिवणाची ह्या कुडीक सुरंगा रावची कुडीच्या खुशालकायेची कसली ती आशा तुका आसतो विचार कितें आशा येताय कितें खुशी व्हरताय कित्या खातीर दीस रात वावुरताय त्या आशे वरवीं कसली खंत बेजाराय इराराय त्या आशा आसलेल्या वरवीं कसली ती सलवणी आतुराय कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें कशें आपणावचें कशें जोडचें कितें गेल्यार कशें चड आनी चड पयशे करचे संवसाराक आशेताय संवसाराची ग्रेस काय वडवी काय आशेताय संवसार सगळो संवसार भोवंक आशेताय ताजे कडेन आसा तिजे कडेन आसा तांचे कडेन आसा म्हणलें तें म्हाकाय जाय म्हणली आशा दवरन आसाय म्हूण देवाचे उतार जें कितें तुवें आज आयकलें तें आयकून तरी जेजू मुखार हाड तुकाच तूं हाड बाबा आशे नाका वो संवसार भयणी आशे नाका वो संवसार थोड्याच दिसांचो तो दळबार आस्त बदीक दुडू भांगार ग्रेस काय वडवी काय नाका तुका या म्हाका आमकां एकच आशा सुम्या सुम्या आसूंक रावोंक ताज्या सावळ्यान बसूंक ताज्या उस्क्यार न्हिदोंक ताज्या वेंगेंत सदां काळ आसरो सोदून ताज्या एकवटांत रावोंक कुशीवर आशे नाका संवसार हो थोड्याच दिसांचो दळबार हो राजवडकी पदवी तुका नाका आस्त बदीक दिरवें भांगार वडपण अधिकार पदवी नांव ह्या लोकांत हांव शाबासकी तुका ह्या म्हाका आमकां नाका हें नियाळ करया हें कंतारात आमी आयकत आसतना आनी सत आमी जाणा जावया
तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो नाका तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवडके पदवी तुका नाका हस्तबोधीक दिर्वे सोदिनाका राजवडके पदवी तुका नाका हस्तबोधीक दिर्वे सोदिनाका पाठ कर संसारात पाठ कर पयस कर संसारात पयस कर लागींसर देवातय स्वर्गीच्या बापातय लागींसर देवातय स्वर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर म्हणलें कांय हंगाना त्या संसाराक येतना कांय हल्लें आमचेंच म्हणलें कांय हंगाना या संसाराक येतना कांय हल्लें भले सातानी आयल्या आमी भले सातानी आयल्या आमी उरूंक कांयना आमचे संगी उरूंक कांयना आमचे संगी पाठ कर संसाराक पाठ कर पयस कर संसाराक पयस कर लागींसर देवातय स्वर्गीच्या बापातय लागींसर देवातय स्वर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर आमची जाता दोळू माती तर कित्याक जळटात कोंडारवाती गोड आमची जाता दोळू माती तर कित्याक जळटात कोंडारवाती मिल्ल्या उपरांत कोण पावती मिल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्या तुझ्या कोण राखती आत्म्या तुझ्या कोण राखती पाठ कर संसाराक पाठ कर पयस
देवातय स्वर्गीच्या बापातय लागीसर देवातय स्वर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर. होय मोगाच्यान तुझ्या आनी म्हज्या आमच्या पयलीं आयिल्लीं कितें हाडून आयिल्लीं ती वेताना कितें व्हरून गेल्यांत कितें सोडून गेल्यान म्हणलें चिंते नाकात कितें व्हरून गेल्यान म्हणलें तुमकां तुमी विचारा. म्हजो बापाय संवसार सोडून वेताना म्हाका कितें सोडून गेला म्हणलें गरजेचें न्ही तो कितें व्हरून गेला म्हणलें गरजेचें. म्हजी आवय संवसार सांडून वेताना म्हाका कितें सोडून गेल्या म्हाका कितें करून दवरून गेल्या म्हणलें गरजेचें न्ही ती कितें व्हरून गेल्या म्हणलें गरजेचें. आज आमची दिश्ट म्हज्या बापायन म्हज्या आवयन कितें म्हाका करून दवरलां म्हणलें तेंच आमी पळोवन आसा देखून कितें ती व्हरून गेल्यांत म्हणल्या विशयान आमकां कांयच समजून येना. देखून आज भावा भयणीनो तुजी दिश्ट सर्गाक कंसय जेसून तुज्या खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर हर एकल्या खातीर कितें तयार करून दवरलां तें दायज कितें म्हणलें समजून तें आशेवन राव. जेजून हो संवसार सोडून वेचच्या पयलें म्हणली ती उतरां तुमी कळवळचे न्ही तुमी भियेवचें न्ही बापाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातल्लीं तर हांव तुमकां सांगतो आसलो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतस खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हणटा जेसू. हांव आसच्या जाग्यार तुमी आसच्याक. संवसार सांडून आमी वता आसतना जेजू आसल्या कडेन आमी आसा जंय तर आतां संवसारान जियेत आसतनाच आमी जेजू सवे आसूंक जाय. कोण आतां जेजू सवे आसा तुजो संवसार आखेर जाता न्ही तूं जेजू सवे आसतलें आनी संवसार सांडल्या उपरांत जेजू सवेन तूं रावतलें. देखून ह्या घडये सोम्या सवे आसचें गरजेचें. संवसारांत जियेत आसतना सोम्याच्या एकवटांत आसचें गरजेचें. कशें जेजू ह्या संवसारांत जिवन आसतना बापाच्या एकवटांत आसलो न्ही ह्या संवसाराक लबदून न्ही ह्या संवसाराक आशेवन देखूनच ताणें तिनी तळण्यांचेर जैत वेलें. ना खाणा जेवणाची आशा ताका ना आपल्या नावाची आवडविकायची आशा ताका. ह्या कोणीय ताका ह्या संवसारांत येवन देव म्हणून वळखून ताका नमस्कार करचे म्हणली आशा. ताजी एकच आशा जावन आसली बापाची खुशी करूंक बापाक महिमा हाडूंक आनी बापाचें राज स्थापन करूंक. देखून आमची दिश्ट संवसाराक न्ही सर्गीच्या राजाचेर दवरया. तुझे म्हजे आमचे म्हणल्यार कांय सांगा ना भावा भयणीनो.
आम्ही साहित्य बेटी तुमच्या उडासा काढला मेले इरोद नम्मा मने इल्ली रोज सुम्मने वैर असा तुझे म्हणजे आमचे शाश्वत घर अंगा जाऊन असा आव्हान तू आम्ही यात्रिक पैनारी वाटसुरी आम्ही केवळ वाटसुरी चलत वेता आम्ही केवळ पैनारी पैन करणंच असा आम्ही जाऊन असा या संसारात यात्रेक पण तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दवरला दायज सर्गींच्या राजांत देखून जेजू जेवता सत माना जेजूक लागीं सरा ताजे एकवटांत रावंक जिवंक शिवरा आनी एक दीस तो येतलो तुका आनी म्हाका आमकां व्हरतलो खंयसर तो आसा थंयसर तुका आनी म्हाका आमकां दवरतलो ससनाच्या जिवितांत आमी जिवंक सर्गीच्या राजांत आमी आसूंक देवाच्या महिमेंत आमी भागीदार जावंक तो आमकां फावो करतलो देखून उगडास कर भावा उगडास कर भयणी जेजून म्हणलें ती उतरां साबार आसात कुडां बापाच्या घरा साबार आसात कुडां बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीन आमकां पावोंक आसा सर्गींच्या घरा ससनाक आमी जिवंक आसा देवाच्या घरा सात कुडा बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा संसारी जीवित शाश्वत नहीं तरी संसार तो कित्याक जाय संसारी जीवित शाश्वत नहीं तरी संसार तो कित्याक जाय स्वर्गार दिर्वी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरससाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा धन निर्वे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिसतोला धन निर्वे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिसतोला सकड वस्तू देव दिताना खंयच्यात तुका उणे जाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा
आमचेच म्हणलें खायना देखून आमकां सामी उरूंक जाय. आमचेच म्हणलें खायना देखून आमकां सामी उरूंक जाय. बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगळीच आमकां पावोवंक आसा सुर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगळीच आमकां पावोवंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. ओय मोगाचे न्हू, तुजे वनी म्हजे वनी आमचे वनी पयलीं आयलीं खंय पावल्यांत, खंय गेल्यांत, खंय आसात. हे सवाल आमकांच आमी आज विचारया. ह्या संवसाराक ते सांडून गेल्यान तें सत, तें खरें खंय पावल्यांत म्हणलें तें सवाल. खंय आसात म्हणलें तें सवाल. कितें जाल्यांत म्हणलें तें सवाल. तांकां अवकाश ना भाव भयणीनो. तांकां खुशी आसल्यारी मोन आसल्यारी परत बऱ्या धरून बऱ्या जाग्याक पावोवंक तांकां अवकाश ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां आसा. तुका आनी म्हाका आमकां आसा, अवकाश आसा. बरें आदारून बऱ्या जाग्याक म्हणजे सर्गीच्या राजाक बापाच्या घरा वचूंक आमकां अवकाश आसा. देखून जेजून म्हळां सोदा न्हय जागो, सोदा न्हय विजा, सोदा न्हय घर, सोदा न्हय खाण वा जेवण पिवण. सोदा तुम्ही पहिले सर्गीचे राज. सोदा तुम्ही पहिले सर्गीच्या राजाची ती नीत. सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणटा जेसू. आ सर्गीची वाट आमी धरया. जिविताची वाट आमी धरया. जैताची वाट आमी धरया. हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हळ्यार जेजूक आमी घट्ट धरया. आनी तो कितें सांगता तें करया. ताणें तुका आनी म्हाका आपयलां ताजो पाटलाव करूंक. म्हजो पाटलाव करतात ती काळोखांत चलची ना, तांकां जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणा ताणें. कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्याक आयकता म्हणा ताणें. कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापाक सत मानता म्हणा ताणें. कोण म्हजी खुशी करता तो म्हाका धाडलेल्या बापाची खुशी करता म्हणा ताणें. देखून आजकाल तेपणी भक्तीपणी विश्वासपणी आणि देवाची उतर सत मानून जेजूक आमी खालती रावया, ताका आमी स्वीकार करया.
ह्या वेळार तुमकां आमी जेजूक समर्पितात वयतर तुमी भियोवची गरज ना. हर एका गरजान तो तुमकां पावतलो. ताका घट्ट धरलेल्यांक कितेंच कांयच उणें ना, आसचें ना, जावचें ना. म्हणून ह्या घडी आमी आमकांच जेजूच्या हातान दवरया आनी वळखून घेवया. वयस आमी एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या जिविताची, म्हज्या जैताची म्हाका धैर्य दिवची, म्हाका बळ दिवची, म्हाका आदार दिवची, म्हाका सोडवण दिवची, म्हज्या उजवाडाची, म्हज्या शेवटाची म्हाका गूण करची. वय म्हाका संपूर्ण तरान सुटका सोडवण दिवन तुजे सरशी वन पावची. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हणून सगळे उबे रावया जेच्या पांयां तळा आनी गायन आमी करया. सांगाता एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. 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 म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट, म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हाका धैर्य दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तूं वाट, म्हाका धैर्य दिवची एकच तूं वाट, म्हाका बळ दिवची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हाका सर्गेची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट, म्हाका सर्गेची एकच तूं वाट, म्हाका ससनाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हाका सताची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची एकच तूं वाट, म्हाका सताची एकच तूं वाट, म्हाका नितीची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. एकच वाट तूं सोमया, एकच वाट तूं धनिया. म्हज्या गरबेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट, म्हज्या गरबेची एकच तूं वाट, म्हज्या मोगाची एकच तूं वाट. एकच वाट तूं सोमया, एकच
स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या मुझ्या शेवटाची एकच तू वाट मुझ्या सोडवण्याची एकच तू वाट मुझ्या शेवटाची एकच तू वाट मुझ्या सोडवण्याची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या मोझ्याशे गुणांची एकच तू वाट माका गुण करची एकच तू वाट मोझ्याशे गुणांची एकच तू वाट माका गुण करची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या मुझ्या उसवाडाची एकच तू वाट मुझ्या जाणवायेची एकच तू वाट मुझ्या उसवाडाची एकच तू वाट मुझ्या जाणवायेची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या मोझ्या भावाटाची एकच तू वाट मोझ्या बरवशाची एकच तू वाट मोझ्या भावाटाची एकच तू वाट मोझ्या बरवशाची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या माका भोगसाण्याची एकच तू वाट माका भोलायकेची एकच तू वाट माका भोगसाण्याची एकच तू वाट माका भोलायकेची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या माका शांतीची एकच तू वाट माका दयेची एकच तू वाट माका शांतीची एकच तू वाट माका दयेची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या मुझ्या आधाराची एकच तू वाट मुझ्या संतोषाची एकच तू वाट माका आधाराची एकच तू वाट मुझ्या संतोषाची एकच तू वाट एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या एक स्वार्थ सौम्या एक स्वार्थ धन्या
परत बसा, दोळे धांपून जेजू मुखार. जे कितें तुमी गायलें परत तुमच्या मतीक हाडा. विश्वासान, भावार्थान, सत्मानान म्हज्या भलायकेची वाट जेजू, म्हज्या जैताची वाट जेजू, म्हज्या सोडवणेची वाट जेजू, म्हाका धैर्य दिवची वाट जेजू, म्हाका खरी समजून जाणवाय गिन्यान दिवची वाट जावन आसा जेजू, म्हाका बरें आदारूंक शिकोवची वाट जावन आसा जेजू, म्हाका सुरक्षीत तरेन पावोवची वाट जावन आसा जेजू. तुज्या हर एका गरजांत वाट जावन आसा जेजू. ताजे बागा दुसरी वाट ना, ताजे शिवाय दुसरी वाट ना. देखून ह्या घडी कितें मागोवंक कुशी व्हरता जेजू कडेन माग. मनशां कडेन मागोवंक वचनाकात, हें सांगूंक की वचनाकात भाव भयणीनो. कितें मागोवंक कुशी व्हरता जेजू कडेन मागा. हांगासलें भुरगीं जानवाय गिन्यान समजून जेजू कडेन मागा. हांगासले तरणाटे चले चलयो चोर ताळण्यांचे जैत व्हरूंक सकत भोळ आदार आशीर्वाद जेजू कडेन मागा. बरें जिवीत जियोंक कृपा जेजू कडेन मागा. बरें आदारूंक ससाई जेजू कडेन मागा. जायते म्हज्या दोळ्यांक दिसल्या रे, जायते म्हज्या कानान पडल्या रे, जायते म्हाका जाय म्हणल्या बरी भोगल्या रे. वय जेजू तुजी सकत कृपा म्हाका आसा तर, आनी तूं म्हजे सगळें आसाय तर तुजे वरनी व्हरतो कोणूच ना. मोहप्रास गॉड तूं म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून तुजी रूच पळोवंक, तुजो आनंद जोडूंक, तुज्या एकवटांत रावूंक वसुम्या म्हाका फावो कर म्हूण मागा. तुका सांडून वचोंक म्हाका सोडिनाका म्हूण मागा. एकच एक घडी वय जेजू तुज्या तोंड मेकळ्यान जावं म्हाका सोडिनाका म्हूण मागा. म्हाका तुजो कर जेजू म्हूण मागा. वय जेजू तूं म्हजो हांव तुजो. वय जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी. ह्या भाशेन जेच्या एकवटांत सदांच आसूंक रावूंक जियोंक खुशी वरा. तिसरी निंगी आशा आसली दावीद रायाची. म्हज्या सोम्या सोम्या हांवें आसा जय, म्हज्या सोम्या सोम्या हांवें रावा जय, ताज्या मंदिरांत हांवें बसा जय, हर एक घडी ताजो नियाळ हांवें करीत जय. तेन्ना सुद्दां आशेवण सोम्याक ताज्या दोळ्या मुखार दारें दवरलो हर एक घडी. तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय जेजू आसा वय तर भाव भयणीनो खंयचेंच तुका ह्या म्हाका आमकां उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. एक घडी मौनपणी स तुमच्यो गरजो जेजू मुखार हाडा. उपरांत आमी गायतले हांव हेंच करता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. तुमच्यो सर गरजो प्रत्येक तरेन ह्या घडी कसली पिडा तुमकां दोसता वयस वयस तुमचे मुखार आसा. तुमचे समय आसा, तुमच्या सांगात आसा. तुमचे भितर मनान काळजान कुडींत येवंक तो कुशी व्हरता. ताका स्वागत करा. स तुमची पीड हांड जेच्या पांयां तळा दवरा आनी सतमाना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. तुमच्या मोतींतली कंथ बेजाराय इराराय करंदाय सगळी जेजू मुखार हाडा. तुमच्या कुडींतली अस्कत काय उणेंपण खंय आसा दूख या खंय तुमकां तुमच्या कुडींत अस्कत काय म्हूण बघता. कुडीच्या विश्व्यांची खंयची अस्कत काय म्हूण बघता जेजू मुखार हाडा आनी सांगा वय आसतना म्हाका हांव जेजूक भेटयता देखून सोमी म्हजो गवळी देखून कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका
उणेना सोमी मुसो गोळी कांयच म्हाका उणेना. हांगासरल्या भुरग्यांनो तुमची कंत कितें बेजार कितें इरार कितें बिरांत कितें कवचेनी कितें आकांत कितें आनी कितल्यो परीक्षा तुमकां बरोवंक आसा सगळ्यो जेजू मुखार हाडून दवरा. जेजू तुमकां धैर्य दिता, बळ दिता, गिन्यान दिता, जानवाय दिता, सगळें शिकलें उडासा काडटा. मात्र तुमी परीक्षा बरयतना तुमचो हात धरून बरयता खंडीत जेजूक तुमकांच तुमी भेटया. भुरग्यानो सर तुमच्यो जावंक आसच्यो सर परीक्षा जेजूच्या पांयां हाडून दवरा आनी सर परीक्षेनी जेजू तुमकां सांगात दितलो. तुमचो हात धरून खंडीत बरोवंक तुमकां शिकयतलो, सगळें तुमच्या उडासा काडटलो म्हणून स्विकार करा आनी गावया सोमी म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. हांगा आसलेल्या कोणाक तांच्यो वडण्यो आशा ताळण्यो पथकांच्यो समयो दोस्तात सगळ्यो जेजू मुखार हाडा. पळय जेजू म्हाका आदारूंक नाका, म्हाका पळोवंक नाका, म्हाका आयकोंक नाका, पळय म्हाका तें करूंक नाका, वसोंक नाका. सगळें कितें तुमकां आज भोगता वय त्यो वडण्यो त्यो आशा ह्या घडये सगळ्यो जेजू मुखार हाडून तुमी दवरा आनी सर ताळण्यांचेर सर वडण्यांचेर सर आशेचेर जैत बरोवंक जेजूक तुमच्या वय मुखार आसा त्या जेजू तुमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत स्विकार करा आनी कंतार करा. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. कोणाक काम ना, कोण बेकार आसात, कोण इरार जाल्यान, कोण सोलवाल्यांत, कोण रिणांत आसात, ह्या घडये तुमकांच तुमी जेजूक भेटया. तुमचे रीण, तुमची कंत, तुमची बेजाराय, तुमचे वजें सगळें जेजूक भेटया ह्या घडये. आनी संपूर्ण तरान बरवशान बाबार्थान विश्वासान आसा एकलो आसा तुमकां पावसो आसा गरजेन पावसो आसा ताका आसात म्हळ्यार तेच ना म्हूण तो सांगता. जर तर तुमी ताची खुशी करतात तर बऱ्यांतलें बरें काम तो खंडीत दिता. आज तो ताची खुशी करूंक तुमी खुशी व्हरतात जाल्यार खंडीत जावन तुमचें रीण तो फारीक करची वाट तुमकां दाखयता. आज तुमी ताच्यो वाटो धरतात जाल्यार खंडीत जावन जैताचे वाटो तुमकां उक्त्यो जातात, खंडीत जातात. आज जर तर तुमी जें कितें तो सांगता तें करूंक खुशी व्हरतात जाल्यार तुका ह्या म्हाका आमकां कितें सुनें जावचें ना. कित्याक तसो तुजो म्हजो आमचो खरो एकच न्हीज बरो गवळी म्हणून स्विकार करा. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. ह्या घडी तुमच्या कुटुंबात कोण आसात जेजूतान पयस गेल्लीं, कश्टांत आसात, मात न्ही वायटांत आसात, नाना तरांच्या वायट सवयांत आसात, ह्या वायट आदारून आसात, काळोखांत आसात, ह्या काळोखाची कामां करून आसात, तांकां सगळ्यांक जेजू मुखार हाडा. तांणी भाबाट सांडला तर बरोवसा तांकां सुकला तर तांकां विश्वास ना तर जेजू थंय पत्नी ना तर कोण देवाचें उतर आयकनात ह्या देवाच्या रस्त्यातून पयस सरल्या सगळ्यांक जेजूच्या पांयां तळ हाडा आनी तांकां सगळ्यांक जेजू समर्पीत करा आनी सांगा वय जेजू आज तूं तांकां कितें करूंक आसा आनी कितें जावंक आसा तें सगळें तूंच पळय म्हणून जेजूक भेटया आनी गावया. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. परत एक फावटी कुडीक संबंद जाल्ले वडण्यो, हंकाराच्यो वडण्यो, ह्या संवसारांत तुकाच देवाचो जागो तुवें आपणावन म्हणल्या बरी देवा कांयच स्थान मान नासतना
जावं बरो तुझ्या तेंच या तुकास वटपण या तुझो समान तू आशेवन आसाय तर ह्या घडी संपूर्ण कालतो जा कालतेन जा आणि जेजू कुस्तान मान तुझ्या ते मनान काळजान कुणी दत्म्यान कर दी आताच्या मुखार दे मी घाल वय जेजू खालत्यापणान दीनपणान बळ्यापणान सद्यापणान भक्तीपणान देवासपणान आज तुका हांव म्हाका समर्पिता म्हाका हांव तुका भेटयता तुका महिमान जावं तुका मान जावं कित्याक राजवट की तुजी पदवी तुजे अधिकार तुजो हांव कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही पण जितलो काळ ह्या संवसारांत जियेता तितलो काळ तुजो मोग करूंक तुजी सेवा साखरी करूंक वय सुम्या तुका परगट करूंक आनी शेवटी खंयसर तुवें म्हाका बसयलां थंयसर येवन पावूंक म्हाका सांग तुका भेटयता म्हणून भेटवया आनी गावया सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पासवो सरव मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांनी तर उदकांत सोमी म्हाका आपूण व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुझे सवे आसो सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नावाने ह्या तुझ्या भुरग्यांक दी पासवो सरव नितळ उदक जिविताची झर आज तांव तुझ्या एकवटान मोगांत उजवाडांत आसूंक रावूंक जियेवंक आनी तुका कितें मानता तें करूंक आनी तुका तांच्या जिविता मुखार महिमा दिवंक तूं तांकां शिकय तुजी जावन तांकां तूं स्विकार कर आनी तुजी जाल्ल्या तांकां हर एका गरज जावन तूं तांकां पाव ताळण्याचेर वडण्याचेर आशेचेर संवसारीक रेस्काचेर तांकां जैत व्हरूंक तांचे सवय आसून मनान काळजान कुडीत आत्म्यान जियेवन तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन तांची जतन करूंक तूं तांच्या सांगाता ये मात न्ही तुवें तुज्या देवदूता आज्ञा दिल्या म्हणटाय ते देवदूत येवन तांची राखण करूंक तूं तांकां धाड आनी ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद तूं तांकां धी सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणाचो उगडास कान तुमी हांगासर जेजू मुखार येवन मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन ओ सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सत्य मिळून गाऊया, रसनारातना वाढूया, ताळ्या पेटून गाऊया, हात उभारून गाऊया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.